जेन्ना आमचो लेट प्रायम मिनिस्टरशीप राजीव गांधी जेन्ना तो प्रधानमंत्री आशिल्लो ताणें पंचायती राज हे लागू करपाक 73rd अमेंडमेंट हाडलें. म्हणजे जे लोक आमचे गांवांनी रावता जेन्ना पंचायतान रेझोल्युशन घेता वा ग्रामसभान रेझोल्युशन घेता ते लागू जावपाक जाय. आयज कितें जाल्लें आसा, म्हजे कडेन एक रिटर्न आन्सर आयिल्लो आसा पार्लमेंटांतल्यान. जो पंचायती राज मिनिस्टर आसा लालन सिंग जो बिहारचो, ताजो रिप्लाय आयिल्लो आसा. जेन्ना क्वेश्चन लास्ट सेशनान विचारलें वाय 73rd अमेंडमेंट इज नॉट इम्प्लिमेंटेड इन गोवा, सो ह्या सरकारान फोटी मारल्यो आनी थंय म्हाका ताणें एन्क्लोजरूय धाडला. कोणें सायन मारल्या, ती जी सस्पेंड जाल्या डायरेक्टर ऑफ पंचायत सिद्धी हलनकार, आनी तिका कोणें सांगला खंय पंचायत मिनिस्टर अशें बरय म्हण लागू जाली म्हण फोटी लागू जाली. आनी आयज आमी पळयता आरपोरा जो काळ घडलेलो आसा 25 लोक तांकां मर्डर म्हणटा आमी मर्डर केल्या. कित्याक त्या सरपंचान, आमी तर पंचायती राज तर लागू जाल्लें जाल्यार तो सरपंच ताणें आरपोरच्या सरपंचान मार्चान डिमॉलिशन ऑर्डर दिल्ली इलिगल म्हूण. ते कोणें हाडायले, डायरेक्टर ऑफ पंचायत मिसेस सिद्धी हलनकारान. ती कशीच आयज पेपरार हेडलायन जाल्ली आसा की 3000+ जे इलिगल डिमॉलिशन जेन्ना येता ती हाडायता. सो हातून ती हाडायता काय तिका फोर्स करता, कित्याक पयशे आनी कोण घेता आनी तिजेर प्रेशर हाडटा. सो हातून लोकांचो पळय जी इच्छा आसा, इलिगल कितें चल्लेलें आसा, गरीब लोकांची घरां तुमी मोडपाक फुडें धांवतात. बट जेन्ना हे व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन येता इलिगल करता दिल्लीच्यान, आयज आतां आमकां कळून येता की 25 लाख खंय ते पळय जळून गेला. 25 लाख म्हयन्याक ब्रायट दिताले खंय ते चलोवपाक, आनी गरीब लोकांची घरां तुमी रोखडी मोडटा. सो हो बदल जाय. हे दोन गोंय जावपाक उपकारना, एकूच गोंय आसपाक जाय, एकूच कायदो आसपाक जाय. गरीब जावं गिरेस्त जावं सगळे एकूच कायद्यान हो बदल लावपाक जाय म्हणटा. कित्याक हे पळय लिडर आसा गोंयभर आनी कोर्ताली जावं सांकवाळ, ते श्रीमंत जायत गेले आनी लोक पळय आसा ते बाबडे फडफडटाय एक नोकरी मेळटली म्हण. तांकां फकत घूस मागतात हे मिनिस्टर आनी MLA लिडर आसा पळय ते. सो जॉब स्कॅम तुम्ही पळयला केदे जाल्ले आसा, आयज कोणाकूच पळयना. हो बदल जाय आमकां. जेन्ना काँग्रेस सरकार आसतना तुम्ही पळया कोणाचेर तरी एक तलवार मारलेली, कोणाचेर दाणो मारलेलो, गरीब लोकांचेर ना. काँग्रेस पार्टी इज इन्क्लुझिव्ह. गरीब लोक जावं मिडल क्लास जावं सगळ्यांक एकठांय करून इन्क्लुझिव्ह म्हणटा पळय ते अशें शासन चलयलें, लोकांक सगळे खोशी दवरलेले. आयज कितें चल्लें आसा, चोरयो आनी गरीब लोक आसा ते सारकेच काबार जाल्ले आसा.